बंदारा धाकटे बांदपाक आनी 100 म्हटलें पळय खंय पावलें 2022 जेन्ना आमी चार्ज घेतलो तेन्ना लक्षात येयलें की आमचे कडेन 374 बंदारे आसा. ऑफकोर्स तातूंतले एखादी 5-10 बंदारे जुने म्हणून एखादे मोडले ते बंद जाले अशें आसूं शकता. पण हांवें तेन्ना मागीर एक टार्गेट दवरलें की मुखाल्ले 23, 24, 25 ह्या 2-3 वर्सांत 100 बंदारे बांदपाक जाय. ज्या जाग्यार शक्य आसा उदक स्टोर करपाक करूंक जाय अशें म्हणून आनी त्या अनुसार मागीर एक 100 बंदारे ते टार्गेट दवरलें. आनी ताजे नंतर मागीर ते आनी एक 25 वाडयलें जेणे करून 500 बंदारे जावचे. आनी जवळ जवळ 80 सुमार बंदारे बांदून जाले ऑलमोस्ट. हय ऑलमोस्ट ऑल ओवर गोवा. फक्त वास्को सोडली जर जायत जाल्यार बाकी सगळे कडेन आनी मडगांव 2 कडेन सोडली जर जायत जाल्यार बाकी सगळे कडेन ते जवळ जवळ 100 सुमार बंदारे आमी बांदून 80 तर सामके पूर्ण जाले आमचे आतां. अजून एक 20-25 ताजें काम चालू आसा. 100चे टार्गेट कंप्लीट जाता. सो दीस एडिशनली हेल्प्स जेन्ना उदकाची गरज खंयच्याय वाड्यार व्हाळ जो आसता पळय त्या व्हाळाचे समजा बंदारो बांदलो आनी उदक उरलें ऑटोमॅटिकली थंय सायडीन दोनूय सायडीन व्हाळाच्या सायडीन जे लोक रावतात तांकां तें उदक वापरपाक मेळटा. वी आर स्टील अवे फ्रॉम एनदर 1 or 1.5 म्हयनो पावसाक आसा. सो इनफ कॅपेबिलिटी ऑफ उदकाची लक्षात घे की डॅमात आमचे कडेन सादारणशें 1.5 म्हयन्याचें उदक आसा. सगळ्या डॅमांनी 1.5 म्हयन्याचें उदक आसा. सालावले आनी तिळारी उदक मातशें मायज आसा 2 म्हयने सुद्दां पावूंक शकता. सो कॅनलां आशिल्ली पळय तांकां खंय तरी दुरुस्ती करपाची गरज आशिल्ली. कॅनलाची बरेचशा कॅनलाची दुरुस्ती जाल्या. जे थोडेशे उरल्यात पयलीं म्हणजे सादारणशे 5-10 किलोमिटर 10-15 किलोमिटर उरले आसतले ताजी बी दुरुस्ती खंयचे एरिये उरले 10 किलोमिटर अशें थोडे उरल्यात ते सालसेटी कुंकळी सायडीन. कुंकळी सायडीन जावन थंय उरिल्ले आसा. हे सायडीन हांगा थोडे पोर्शन उरला तें चड करून पावस नंतर जातलें कित्याक आतां आमी उदक बंद करनात आनी त्यामुळे आतां रिपेर करून घेवचें ना मागीर जाता. दुरुस्ती म्हटल्यार क्रॅक्स आसा तांकां दुरुस्ती म्हटल्यार क्रॅक्स आसा लिकेजीस तशी क्रॅक्स न्ही सीपेज जाता. सो एज अ मिनिस्टर तुमी आनी त्या बंदाऱ्यांक सगळ्या जवळ जवळ 30-35 वर्सां जावन गेली. The voice for Coin.